आमीच सांबाळ्ळा न्हू इथं आमची रानां जी आसा जंगलां ही सांबाळ्ळ्या बी आमीच. आमच्यो काजू बागाची थंय आशिल्ल्यो आनी जंगलाक कसलोच हात लायनासतना आमच्या पुर्वजांनी आमच्या आवय म्हण किंवा आमचे जे सगळे फॅमिली आसात त्यो तेजेरूच पोसलेल्यो आसात 70ंतल्यो काजूच्या बागायतींचेर. त्यो सगळ्यो बागायती आतां म्हादय अभयारण्यान घातल्या लोकांक. तेन्ना सुद्दां सरकारान लोकांक विचारूंक नाशिल्लें की हे करचे काय ना करचे. ते ताका दिसलें की रातीन काडलो ऑर्डर तेंच्यांनी केलें अभयारण्य. ह्या भागातले जे लोक आहा पळय न्हू जशे पांडुरंग सर म्हणटा ते सगळे गांवांतले तेंचे मेन सोर्स ऑफ इनकम हे जॉब बी आहा ते वेगळे भुरगे आहा वयता पण तेंचो मेन सोर्स ऑफ इनकम तो त्याच इकॉलॉजीचेरूच डिपेंडंट आहा. आनी थंय पांडुरंग सरान म्हटलें तर तेंच्यांनी ते सांबाळा तेंच्यांनी ते बिल्डिंगो उब्यो करूं ना तेंच्यांनी ते व्हडले व्हडले बंगले उबे करूं ना तेंच्यांनी सगळी तशी ते जंगल सांबाळा आनी ते तशेंच उरतले. खंय कोण थंय व्हडलें हें करपाक जावन इको टुरिजम प्रोजेक्ट जावंक शकता बारीक बारीक पण तेंच्यांनी आपल्या पोटा खातीर त्यो गजाली सांबाळिल्ल्या. सो तो मुद्दो प्रखरपणान सुप्रीम कोर्टा मुखार वयचो पडटलो. कांय तो मुद्दो सारको तुगेलो. कांय लोक थंयच्यानी गोंयभर बिल्डिंगो उबो करतात पण थंयच्या लोकांनी बाबा थंय बिल्डिंगो उबी केल्यो नात ही एक वस्तुस्थिती. सो त्या बाबतींत आमी लोकांक सर्टनली दोश दिवपाक शकनात.